गोंयचो पिकासो म्हणटा तो हे रिजनल आन्सर करपाक जाय कोण गोंयचो पिकासो तो इन्वेस्ट गोवा म्हणून एक इव्हेंट केलो त्या जाग्याचेर एक दिसा इव्हेंटाक 3 कोटी मोडो पळय 19 कोटी मोडे 19 crores of rupees is spent to make this website displays kota and when there are no jobs created where are the jobs going so this money looks to be spent unnecessarily आमगेले गांवांत कुमदार लँड जो रोवपा शेतकार मनीस आहा तांकां सबसिडी येवपाक 3 वर्सां अजून सुद्दां सबसिडी पावना गोंयच्या लोकांक कोणी आनी तेच भाशेन कुट्रेच्या लोकांक कोणी कोण भाशेन तुका लोकांनी इलेक्ट केलो आनी कोण भाशेन तुवें कोणा सपोर्ट केलो Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Goya soglo board चल्लो ha on IDC and the corruption that is happening there in the IDC. IDC मुठी 1965 वर्साक सरकारान घडोवन हाडली by an act of assembly. मुखेल कारण म्हणचे ते जाग्याचेर उत्पन्न जावन जॉब जातले रेव्हेन्यू कलेक्शन जातले आनी डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट जातो अशें म्हणून सरकारान हाडे सगळे जाग्याचेर जे पळय ह्यो इंडस्ट्रियल एस्टेट येयलो पळय आहाय त्यो कुमदार जाग्याचेर येयलो पळय कुमदारी जागो आनी जनरली कुमदारी जागे तुका लिजाचे दिताय दे आर नॉट आउटरायट सोल्ड समथींग लायक दॅट तुका तेज कोड फॉर कुमदार दे जे भाशेन इंडस्ट्रियल युनिट्स हे कुमदार जाग्याचे येयले हाय तेच भाशेन आमगे जायत गोंयचे शेतकार कुमदार लँड शेत बेत रोवन कोण उत्पन्न करता कुट्टोरे आमगे राय आनी बाकी गोंयांत जायत लोक कुमदार जाग्याचे शेत रोवन कोण उत्पन्न करता सरकारान हे IDC रन करपाक एक बॉडी दवरल्या सरकाराची आनी हे जाग्याचेर हे IDC ए पार्टी आमचो चेअरमॅन जावन आसा बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्स 20 वर्सां हो MLA आनी ए पार्टी हो सरकार BJP सरकाराक हो सपोर्ट करता सो BJP सरकारान ताका हे चेअरमॅनशीप ऑफ IDC दिलो पळय आहा आतां हे चेअरमॅनशीप जी पट दिलो पळय आहा आमकां आनी गोंयच्या लोकांक आनी भोव करून कुट्रे लोकांक दिसोलें की बाबा चल एक IDC दिलो पळय आहा हिंगा जाय जॉब मेळटले उत्पन्न जातलें इंडस्ट्रीज येतल्यो आनीकूय जॉब मेळटले बट तुमी सगळ्यांक चोवपा वचत जाल्यार ह्या वाठारांतले लोक हिंगा जॉब मेळपा जाग्याचेर देर इज लॉट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट दॅट इज हॅपनिंग आनी चडांत चड लोक गोंयचे भायर वचून काम करता नाजाल्यार इंडिये भायर वचून काम करपा पडटा सो वेर इज द इंडस्ट्रियलायजेशन दॅट इज प्रॉमिस टू बी हॅपनिंग हियर आतां न्यूजाचेर येता की हे जाग्याचेर भोव करून इन IDC भरपूर करप्शन हिंगा चालू आहा म्हणून आनीक हे जे पळय एक्सपोज जे पळय जालो पळय हांवें ते बागांनी ते लोक ते तुमगेले वांगडी तुमी बी सगळे एक्सपोज करीत आहाय सो आमचें म्हणणें कितें की हे जाग्याचेर जे पळय कितें उत्पन्न जावपा जाय आसलेलें तें करप्शन जावन कोण गोंयचे लोक आनी भोव करून कुट्रे लोकांक केसो फायदो I will want to mention about this logo design which the IDC has spent money 25 लाख रुपया स्पेंड केले आता हो 25 लाख जे पण स्पेंड केल्याय हो गोंयचो पिकासो म्हणटा तो हे रिजनल आन्सर करपाक जाय कोण गोंयचो पिकासो तो इतुले 25 लाख डिस्पेस करून हे हो लोगो डिझायन करपाक इन्वेस्ट गोवा म्हणून एक इव्हेंट केलो त्या जाग्याचेर एक दिसा इव्हेंटाक 3 कोटी मोडो पळय आहाय हे पयशे खंय गेले दीज आर ऑल टॅक्स पेयर्स मनी बाय द वे which the taxpayers give it has to go as revenue to the government and that is being spent as development for the state of Goa आणि त्याच्यावर व्हडले जात म्हणटाय ते with regards to the website 19 कोटी म्हणले 19 crores of rupees is spent to make this website आता हे वेबसायटीचे कोण
कितुल्यो न्यू इंडस्ट्रीज येयल्याय काय, कितुले न्यू जॉब जाले काय, हे रेशनलान सांगपा जाय. बिकॉज आमचे बोलेर सोशल वर्कर्स, आमचे बोलेर आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सींतले कुडतोरेचे आनी बाकी गोंयचे जायते लोक येता आनी जॉब सोदूंक वताय. जाल्यार इतले देस्पेस करून जेन्ना सरकार आनी गो करून IDC देस्पेस कोता आनी when there are no jobs created, where are the jobs going? So this money looks to be spent unnecessarily. There are also allegations of auction of plots where the beneficiary happens to be a single person. So there looks to be a very, very clear-cut case of corruption here. And this money, by the way, then is probably rolled into election time. And yeah, अशें कोण 3-4 पाट कोण इलेक्शना बसून कोण अशें कोण जिखताय. सो आमचे मागणे चोय हे जे पळय पयशे आहाय आमकां प्रॉमिस केल्ले हो सरकारा सपोर्ट करून डेव्हलपमेंट करता म्हणून जाल्यार आमगेले गांवांत कुमदाद लँड जो रोवपा शेतकार मनीस आहा तांकां सबसिडी येवपा जाय. 3 वर्सां अजून सुद्दां सबसिडी पावना. सो वेर इज दीस मनी गोईंग? सो वी वॉन्ट टू डिवायड दीस we want to divide this press into two parts. हेज्या मुखार आतां तेंगेले एक ड्राफ्ट काडचेनी to amend this act of 1965 of the proposed industrial act by way of introducing something called as 28A म्हणून. तेजेर आमी भासाभास मागीर करतले आनी सांगतले. कित्याक हें जें पळय आहा आमगेलो रिक्वेस्ट बाब रेजिनाल्दाक की हें जें पळय कितें देस्पेस केलो आहा तेणें तो आन्सर करचो. लोकां गोंयच्या लोकांक कोण दी आनी तेच भाशेन कुट्रेच्या लोकांक कोण दी, कोण भाशेन तुका लोकांक इलेक्ट केलो आनी कोण भाशेन तुवें कोणा सपोर्ट केलो आनी कोण भाशेन तूं देस्पेस करता आनी हिंगा उत्पन्नूय जालना न्हू म्हूण जॉबूय क्रिएट जाता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.